नमस्कार. श्री कालिका कामाक्षी प्रोडक्शन परत एकदा तुमचे मुखार म्हजे दुसरे सॉंग घेवन येता. आनी हे सॉंग हांवें गोंया जे राखणदार आसा बेताळ तांचेर बरयलां. आनी हो देव जो आसा बेताळ तो गांवच्या लोकांक कसो पावता आनी ताजें जें देवाचें अस्तित्व कशें तो दाखोवन दिता, तुजे फाटल्यान कसो तो उबो रावता, हें हांवें ह्या सॉंगांतल्यान बरयलां. आनी दुसरें म्हणल्यार म्हाका आजुनूय आसा, म्हज्या आज्यान म्हाका ही सांगिल्ली गजाल, बोडगेश्वर देव जो आसा हो राखणदार उलो मारल्यार रातचो केदाय वेळार फाटल्यान उबो रावतालो आनी तुका घरा कडेन व्हरून पावयतालो. म्हजो आजो आस्कोवचो आनी आस्कावा वता जाल्यार 2 राखणदार लागता. एक म्हापशेसून घाटेश्वर मेरेन DMC कडेन आसा तो, आनी थंयसून मागीर फुडें घाटेश्वर पावोवपाक येतालो सामको घरा मेरेन. हें म्हज्या आज्यान म्हाका सांगिल्लें, आजून पसून याद आसा. आनी हे चिंतूनूच हांवें हें सॉंग बरोवपाचें ठरयलें, कित्याक म्हाकाय अशे खुबशे अणुभव आयले जातून म्हाका पटलें की राखणदार हो तुका उलो मारल्यार खरोच तुज्या फाटल्यान उबो रावता खंयच्याय टायमार आनी केदाय वेळार. आनी केदोय व्हडलो मनीस जर तुका त्रास करता न्ही जाल्यार तो तुका सांबाळून घेता. हे म्हाजे सामको अणभव म्हाका आयला. तातूंतल्यान हें सॉंग उत्पन्न जालां म्हणूं शकता तुमी.